शेखर गो यूट्यूब चॅनल हांव आतां म्हापसा मार्केटान आहा. म्हापसा मार्केटान राती एक चोरी जालेली आहा हांगा नाशनोटकार ज्वेलरी शॉपान. आनी चोर शॉपाच्या वयर चडले. वयर चडपा हो लायटीचो खांबो दिसता तुमकां. अंडरग्रावंड केबलिंग वाल्यांनी हो हालीं हेवटेन 3 खांबे घातलेले आहात. एक हो, हेच्या फुडें दुसरो आनी एक तिसरो आनी तशेंच तेवटेन आनीक 2 घातलेले खांबे. हे खांबे तांकां इजी मेळ्ळे वयर चडपाक. ह्या खांबासून चडोवन ते तेच्या टेरसाचेर पावले आनी ते थंय गेट आहा व्हडली ती गेट तेंच्यांनी तोडली. गेट तोडून ते भितर गेले. सकयल शॉपान गेले ते. चंद्रमोहन, कितें जालें तुज्या शॉपार? राती 2 ते 3 दरम्यान चोरी जाली. दार वयले म्हाजे फर्स्ट फ्लोर गेट आसा ती तोडून भितर येयले. एक्चुली ते बरी स्ट्रॉंग आसली गेट. ते कटावणी हाडल्यो तेंच्यांनी बऱ्यो 2 कटावणी पुलीस घेवन गेले आतां. 6 फुटाची एक कटावणी ती बरी मोठी हेवी. तेतून ते गेट भितरल्यान भिंतूनसून तोडून काडली तेंच्यांनी आनी एंट्री केली भितर. आनी कितें जालां? ती आमची चांदी आसली आमची खूब आनी भांगर थोडे डिस्प्ले आमचे भायर उरतात तळाचे ते तेंच्यांनी सगळे घेवन गेले. आनी थोडे खणान बारीक बारीक खूब कितें आसता ते बी सगळे तेंच्यांनी ते घेवन गेले. म्युन्सिपाल्टीन ते राव वचो नाका राव वचो नाका. म्युन्सिपाल्टीन ते आतां नवीन खांबे घातल्या वयर हें करपाक. ती आमची जो 1 फुटाचें अंतर आसा खांब्याक आनी म्हाजे वयर चडपाक तेका ते सरळ त्या खांब्या वयल्यान वयर चडल्यात. स्ट्रीट लायटीचे खांबे. म्हाका दिसता ते आमच्या म्युन्सिपाल्टी मार्केटान सगळ्याक अशे घातलेले आहा. ते खूब हार्मफूल जाल्ले आसा खांबे. ते म्युन्सिपाल्टीन हे म्हाजी न्यूज आयकोन सगळी न्यूज आयकोन ते खांबे तातडीन काडचे नाल्यार अशीच लोकांचे वयर चडोन ती चोरी करतले. सामकी इजी जाता. माडा तरी मोठो आसता हो खांबो कांयच न्ही लागीं कसो जाता. तेन्ना म्युन्सिपाल्टी प्रेजिडेंटाक रिक्वेस्ट करता की जाता ते बेगीन ते खांबे काडचे आनी अशे दुकानार वयर चोरोंक मेळटा तशें कांयच तेंच्या नजदीक दवरचें न्ही अशें हांव रिक्वेस्ट करता म्युन्सिपाल्टीक. म्युन्सिपाल्टीचे कोण येवंक ना अजून. आतां घातले तेच न्हू? आतांच घातले चालू आसा ते. अंडरग्रावंड केबल केला चालू जावंक ना ते. आज खांबे चालू जावना अजून. तें आतां तुमकां ते म्हारग पडले. ते आतां आमकां म्हारग पडले. आमकां पयलीं डावट आसलो हे खांबे तेंच्यांनी अशें लायल्या वयर कित्याक चडचो ना पूण आमी हेजे विचारांत आसले आनी विचार जाता जाता अजून तयार जायनासतना आतां हें म्हाजो अशें हें जालें. महत्वाचो प्रश्न हालींच म्हणजे चवथी कडेन जे ज्वेलर एसोसिएशन आसा तेंच्यांनी हांगा एक बूथ घातलेलो. हय. तेचे पुलीस बी थंय कोण नासता? आतां पुलीस आसलेले राती येतले आसले न्ही. ते एक्चुली तेणें 24 hours आसतले म्हणून सांगलेलें आमकां. ते एसोसिएशनाक सांगलेलें पूण ते राती आमचो हांगासर कापला इपला तो आवाज आयकूंकूच जाय आसलो आसले जाल्यार. पूण त्या नंतर म्हाका दिसना ते आसले कशें त्या राती. नो आयडिया. आमी खंय मातशे 12 आमी येवं शकना न्ही हांगासर. आमकांच धरूं कोण नासता थंय? नो आयडिया ना. आमी कांय 12 कांय पळोवंक ना. आमी कांयच पळोवंक ना तशें घेवन आसता काय ना तें. पूण एसोसिएशनान आमच्या हें केल्लें तें. तुमी एसोसिएशनाक कळयला हे बाबतीन चोरी जाल्या बी म्हणून आतां सद्या? ना तेंकां कळ्ळा. मेंबरांक कळ्ळा. आमी वचोंक मेळोंक ना आमकां हांगासर आमकां इतकें काम आसलें की आमकां वचोंकूच मेळोंक ना थंयसर. थँक्यू. येस. आमच्या बाजारान म्युन्सिपाल्टीचो एक CCTV कॅमेरा ना. कितें जालें जाल्यार शॉपांचे कॅमेरा सोदतात. पुलिसांकूय त्रास जाता. म्हापशा पयलीं कॅमेरा आसलेले 18 काय 20 कितें कॅमेरा आसलेले. ताका आतां हांवें हेजे 2 वर्सां पयलीं तो व्हिडियो केला कॅमेरांचेर. म्हळ्यार कांयच करूंक ना. कॅमेरा रिपेर करूंक ना. कॅमेरा नवे घालूंक ना. आनी आतां ते रिपेर करपा सारकें उरोकूय ना. अश्यो चोरयो जाल्यो काय मागीर कॅमेराचें इम्पॉर्टंट कळटा. मागीर धांवतात. मागीर पुलिसांकूय त्रास जाता. हेजे पयलीं जे कॅमेरा आसले ते पुलीस स्टेशनाचेर तांकां थंयसर कंट्रोल करताले ते. तांकां दिसतालें म्हापशान कितें घडटा तें. म्हणल्यार म्हापशान म्युन्सिपाल्टीक हांवें कितलेच व्हिडियो करून दाखयले बाबा कॅमेरा घाला म्हणून. हेज्या पयलीं वयता ती चेअरपर्सन आसलेली पयलीं तेन्ना ते सांगलें आमी रिपेर करतले कॅमेरा थोडे नवे घालतले. म्हळ्यार कांयच जावंक ना. कोणाय लक्ष ना. जशे रस्ते खलास जाल्यात तशेंच आतां ही सिक्युरिटी म्हणटा तशें म्हापशान आमचें कांय ना. इतली आतां आमची आतां येदो व्हडली आमची बाजारपेठ ही कितें. बाजारान फाटल्या फावटी हांवें 2 व्हिडियो केले अख्खो काळोख म्हणून. आतां थोडे थोडे लायटी पेटोवंक लागल्यात. ताका लागून आतां तर म्युन्सिपाल्टीन हें आतां जालां तें पळोवन हे कॅमेरा CCTV कॅमेरा हेंच्यांनी आतां घालपाची गरज आसा बाजारान तशेंच भायल्या रोडांचेर कितें. थँक्यू. separate server.
हे सकयल न्हू हय हय ते सकयल माझे म्हापशा म्युन्सिपल मार्केट तेचो ते म्युन्सिपाल्टीचो खांबो लायिल्लो आसा आमच्या दुकानाक कुशीकूच तेज्या वयल्यान चडोन ते वयर वयर चडले आनी वयर येवन तेंच्यांनी बरें व्हडले दोन